योकार हांव संदीप पिळगांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. चरस बाळगिल्ल्यान मध्य प्रदेशाच्या 31 वर्सां पिरायेच्या राजेश बन्सल ह्या तरणाट्याक पुलिसांनी धरलो. पेडणे पुलिसांनी ही कारवाय केली. पेडणेचो पुलीस निरीक्षक जिवबा दळवीन दिलेली म्हायती प्रमाण सीज केल्ल्या ड्रग्साचे मोल आंतरराष्ट्रीय मार्केटात 60,000 रुपया जाता. डिझास्टर मॅनेजमेंटाच्या कारभाराचेर विरोधकांनी सत्ताधाऱ्यांनी यथेष्ट टिका केली. जायते कडेन अजूनय ते पावूंक ना हेंवूय तितलेंच खरें. पूण हे फाटभुंयेर दिवचलच्या मामलेदारान दिवचल तालुक्यांतल्या पयरा आनी शिरगांवच्या खणीच्या उदकांत भरिल्ल्या पिठाची पळोवणी केली. दिवचलचो मामलेदार प्रवीणजय पंडित होच दिवचल तालुक्याच्या डिझास्टर मॅनेजमेंटाचो इन्चार्ज. दिवचल वाठारात कांय मिना खणी आसात. त्यो सद्याक बंद आसल्यो तरी तातूंत पावसाचें उदक व्हड्या प्रमाणात सांठून रावता. कुशीक साबार गांव आसात. कितेंय अघटीत घडचें न्हू हे नदरेन WRDच्या अधिकाऱ्यांक बरोबर घेवन मामलेदारान खणींची पळोवणी केली. Today we have conducted inspection of the mining pits in Shirgaon and Koira village, Koyi constituency. Along with me is Assistant Engineer of Water Resource Department, Bicholim, Shri KP Naik, and Mines Managers are there of Sogule and Bandekar. So the committee which was constituted by the government had already conducted inspections of all the mining pits, and instructions have been given to the mining companies to assist the Water Resource Department, because water is the responsibility of Water Resource Department to pump out the water from the mining pits so that paddy fields of the farmers are not inundated during the monsoon season. As of now, situation is quite good in Bicholem Taluka. All pumps are in a working condition and have been installed at adjacent of mining pits. Operators have been placed on duty by the Water Resource Department, and they are ably assisted by the mines managers of both the companies. So there is nothing to worry. Previously also I had convened meetings with all the mines manager of all mining companies and Water Resource Department, and instructions were issued to all the mines managers to coordinate with Water Resource Department, who is the technical agency, to pump out the water from the mining pits. मय आणि सोडण गांवांक सध्या वाली ना. चक्रीवादळ येवन कितलेशेच दीस जाले तरी वीज खातें, PWDचो रस्तो विभाग आसूं वा डिझास्टर मॅनेजमेंट हांगा पाविल्ल्याच्यो कुरवो सापडनात. वादळांत पडिल्ल्या झाडांची खोडां अपघातांक निमंत्रण दीत रस्त्या कुशीक तशींच पडून आसात. 60% लायटीचे खांबे तिरपे जाल्यात. केन्नाय घालून घेवपाक शकतात. जायते कडेन वायरी हुमकळटात, सकयल पावल्यात. खणीर भोंवपी मामलेदारान आतां गांवांनी भोंवून नियाळ घेवप भोव गरजेचें. पळयात वीज आनी PWD खात्याचें घाळपण. गोवा 365 खातीर शिरगांवच्यान महेश गोवेकार आनी सोडण मयेच्यान जवाहर बर्वे. लायटी खातीर मोर्चे आंदोलनां खूब जाता. पूण पावस आसूं वा वत, रात आसूं वा दीस, कसलीच पर्वा करिनासतना प्रामाणीकपणान काम करपी वीज कर्मचाऱ्यां कडेन चुकूनच कोणाचें लक्ष वयता. न्हावेली 5 ट्रान्सफॉर्मराचें उक्तावण जालें. 2 सबस्टेशनांय जावपाची आसात. ह्या निमतान वीज खात्याच्या देखदिणो वावर करपी कांय कर्मचाऱ्यांचो भोवमान केलो. ही व्हडली गजाल. डिपार्टमेंट जे आसा लोकांक 24 वरां लायट दिवपाचो प्रयत्न करता, आनी करता तेन्ना 2 गोष्टी आसता. एक गोष्ट जी आसता, आज हांव BJPचो सरकाराचो मंत्री, हांवें जेन्ना ही कामां करता तेन्ना आमी हे आमदार काँग्रेसूच आसा हे मतदारसंघात, पण आमी केन्ना डिफरन्शिएट करूं ना. आमी दोतोर प्रमोद सावंतूय कांय डिफरन्शिएट करूं ना, आनी सँक्शन करून हे ज्यो गोष्टी आज आमी इनॉग्रेट करता आनी हेजे फुडें करतले, हे म्हाका दिसता आमचो चीफ मिनिस्टर दोतोर प्रमोद सावंतून आमकां हेल्प करपाचें. गोंय आमचें गोंयांत लोकांक कोणाकूय त्रास जावपाक जायना म्हणून ह्यो गोष्टी आमी फुडें व्हरल्यो आसा. हांव ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. पूण वयता इतलें सांगता की ज्यो गोष्टी डिपार्टमेंटाच्या स्टाफांनी केल्ल्यो आसा ताका एप्रिशिएशनूय करना जाल्यार टिका मात करनाच. 1-2 वस्तू म्हाका दिसता जे 1200-1300 पोल पडले आसतले आमचे गोंयभर, आनी एक पोल उबो करपाक जे रस्त्या वयल्यान आसा बरें क्रेन घालता, पूण जे लायट येता ते झाडांनी आनी दोंगरांतल्यान ते मनशांनी वयर व्हरूंक पडले. ह्यो सगल्यो गोष्टी आमच्या डिपार्टमेंटान स्टाफान केल्ल्यो आसता, आनी ताका लागून हांव ताका सगळ्यांक आनीकदा देव बरें करूं म्हणटा. आनी नितीन बाबाकूय देव बरें म्हणटा की तेणे आज हे जे एप्रिशिएशन लेटर तेणे स्वता आपूण टायप करून आपल्या लेटरीचेर इंडिव्हिज्युअल एक नावाचे लायनमॅना स्टाफाक दिवंक सोदता, प्लस हो गिफ्ट दिवंक सोदता. इट इज समथींग मॅग्निमिनस फ्रॉम युअर सायड सर.
and I thank you for doing this. And I सगळ्यांक परतून एकदा आनंद बाबाक देव बरें करूं म्हणटा की आमी काल एक्चुअली सकाळी डिसायड केले सगळ्या ट्रान्सफॉर्मर इनोव्हेशन करपाक कित्याक आमकां एक ड्राय स्पेल मेळ्ळो आनी आमचे सायमल्टेनियसली आमचे पडलेले वायरी पडलेले पूल पडलेले इन्फ्रास्ट्रक्चर वाठारांत कामूय चालू आसा सो तुमकां सरपंचाक आनी पंचांक सगळ्यांक लास्ट मिनिटाक करपाक तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं थँक्यू हांव तुमचे आभार मानता आमचे पयलीं एक स्वप्न आसलें एक सब स्टेशन नावेली इगोर्जे मुखार करपाक पण 10 वर्सां हांव नाशिल्लो तेजे उपरांत कोणें तेका हात घालूं ना पूण न्यू सब स्टेशन दावरली फॉर 40 मेगावॉट्स ऑफ पावर आनी 3 म्हयन्या भितर तो आमकां कंप्लीट करून दितलो समजून घेवपाचें जे जाग्यार 6.3 मेगावॉट आसलें तें 16.3 जालें आनी 40 दितलो सो वी वील हॅव 56.3 megawatt power exclusively for Naveli constituency. आता जायती टिका जाली जेन्ना सायक्लोन जालो जायती टिका जाली की अंडरग्राउंड केबलिंग म्हणून ताणें हांवें जशें सांगिलां आनीक 7 ट्रान्सफॉर्मर एसन जावपा आहा तेजे भायर 15 कोटयांचें इलेक्ट्रीक सबस्टेशन 15.4 crores ताजे भायर आनी 2.29 lakhs एक नवी स्कीम पास केल्या जो इलेक्ट्रीक पोल लो टेन्शन पोल मोडटाय थिंगा रिप्लेस करपाक तें काम ताबडतोब सुरवात जातलें कित्याक तांणी पयर आमकां फायनल अप्रुवल दिला आनी बाब ऑलविथ आय होप यू हॅव इश्यूड द वर्क ऑर्डर yesterday इफ नॉट प्लीज इश्यू इट टुनायट सो दॅट दे कॅन स्टार्ट द वर्क टुमॉरो आता 65 कोटी रुपयांचे अंडरग्राउंड केबलिंग हाऊसिंग बोर्ड चालले आमकां चारूय पंचायतांत 65 करोड कांय लोक म्हणटा हो एस्टिमेट पास जाल्लो पयलो म्हूण हो एस्टिमेट आमी 2018 वर्सा पास केला बाब निलेश काब्रालान आमकां 2019 65 करोड एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल दिला आनी फायनली इट इज गॉन टू द फायनान्स डिपार्टमेंट फॉर फायनल सँक्शन हांव आयज हात जोडून मागता तुमचे कडेन तुमी आज मुद्दम आमच्या ह्या मतदारसंघात येयले हें 65 करोड अंडरग्राउंड केबलिंग अलॉंग विथ 104 ट्रान्सफॉर्मर अपग्रेडेशन हें तरी जालें जाल्यार नावेली मतदारसंघात पुराय प्रॉब्लेम आहा लायटीचो हो पूर्ण जातलो जाल्लो आहा हांव पयले सुवातेर आभार मानता आमच्या मंत्र्याचे कित्याक हांव आमी जेन्ना तांकां सांगलें तुमी उदम येवचें दोन कारणां लागून हांव ताचे आभार मानता एक नावेलीच्या मतदारसंघात इलेक्ट्रिकल इन्फ्रास्ट्रक्चरल कामां लागून आयज जाणें ते प्रोजेक्ट पास केले दॅट इज नियरली 100 crores ऑफ रुपीज आयज आमी 5 ट्रान्सफॉर्मरांचे इनॉग्रेशन दवरलें पूण तुमकडे खबर आसतना जेन्ना सायक्लोन जालो त्या 2-3 दिसां भितर तांणी आमकां नवे 5 ट्रान्सफॉर्मर दिले तितले एक ट्रान्सफॉर्मर राखेबाज 2 ट्रान्सफॉर्मर आमचे नावेली आनीक 2 ट्रान्सफॉर्मर दाबोरली आनी त्या 2 दिसां भितर 5 ट्रान्सफॉर्मर त्यांनी लासलो ते काढले आणि नवे घातले आभार मानता पण म्हणलें थिंगा आमी ट्रान्सफॉर्मर फाटले कितलीं वर्सां मागताले आमकां मेळना म्हणून पूण तुमी आमकां 2 दिसां भितर 5 दिले आनी आज आनी 5 ट्रान्सफॉर्मरचे इनॉग्रेशन केले आनी 7 ट्रान्सफॉर्मर ताणें पास केल्ले आहेत तुमकडे खबर आसतली आज जायते लोक व्हिडिओ काडटाय आनी क्रिटिसायज करताय म्हाका याद आहा 2017 जेन्ना हांव पयलो आमदार जालो तेन्ना 2 व्हडल्यांतले व्हडले प्रश्न आसले एक वाटी उदकाचो आनी एक वाटी लायटीचो उदकाचो प्रश्न आमी सुटावो केलो लायटीचो प्रश्न हिंगा प्रेस आहा सांगपाक सोदता हांव नावेली मतदारसंघात 6.3 मेगावॉट सबस्टेशन आसलें खंय कोंकण रेल्वे हिंगा आनी हे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे जे कामगार आहा हांव नको ते कसले मॅजिशियन ते
6.3 megawatt they were supplying power to 4 village panchayats. तेजे फाटल्यान आमी 10 megawatt novo transformer हाडली थिंगा. From 6.3 we have increased to 16.3. सत्तरीतल्या नगरगावात टिका उत्सवाचा दुसरो पावंडो सुरू जाला. नगरगावच्या सरकारी हायस्कुलात जाल्ल्या ह्या उपक्रमात वाठारांतल्या लोकां खातीर वॅक्सिनेशन जालें. पर्वरीम रायझिंग हो आप वावुरपी पंगड पर्वरी मतदारसंघातल्या 18 ते 44 वर्सां पिरायेच्या लोकां खातीर 1 जूना सावन लसीकरणाची मोहीम घडोवन हाडपाक सोदता. हो पंगड रजिस्ट्रेशनाकय मजत करतलो. आमदार रोहन खंवटे कितें सांगता पळयात. कोविड मगजमारी जी जाल्या सेकंड वेव तातूंतल्यान आमकां कितलेशेच शिकपाक मेळ्ळा आनी वॅक्सिनेशन हें एक इम्पॉर्टंट मुद्दो जाला टू इन्क्रीज आवर इम्युनायझेशन अगेन्स्ट दीस पर्टिक्युलर ड्रेडेड डिजीज. ताज्या खातीर आज 45 वर्सांच्या वयर जे लोक आसात ते वॅक्सिनेशन करपा खातीर वेगळे वेगळे एरियेन सेंटर्स तयार जाले आनी थंय सरकार जमता तशे प्रयत्न करता. आज पर्यंत आमदारांक पंचायतीक जाय तसो कॉन्फिडन्सान न घेतिल्ल्यान 40% वयर वॅक्सिनेशन 45+ जाल्लें ना. आमचो कंटिन्युअस सरकारा कडेन आमचे विचार मांडप जाता पूण एखादी सरकाराचो विचार वेगळो आसूंक शकता पूण ताच्या खातीर आमचे लोक जे आमचे फुडें वतात ते आमकां पळोवंक जायना आनी ताच्या खातीर आमी एक आमच्या तर्फे प्रयत्न करता की आमी आमच्या लोकां कडेन पावपा खातीर. आतां आमकां समजून येता की जून 1 तारखेच्यान 18 ते 44 वर्सांचे एज ग्रुप ऑफ 18 to 44 वॅक्सिनेशन करपाचो सरकाराचो प्रयत्न आसा. जवळ जवळ 1 लाख वॅक्सिनेशन्स जे 45 वर्सांच्या वयर आसा जी लोकांनी घेवना ती डायवर्ट करून 18 ते 44 वर्साच्या लोकांक दिवपाचो प्रयत्न आसा अशें आमी समजता. तातूंत 36,000 सुमार वॅक्सिन सेंटरा कडल्यान येवपाची आसा 18 ते 44 वर्सांच्या ग्रुपाक ते आमी समजता. आज प्रश्न आसा वॅक्सिनेशन करतले ह्या वर्गाच्या ग्रुपाक जाल्यार रेजिस्ट्रेशनाचे. सरकार म्हणटा की स्पॉट रजिस्ट्रेशन आसतलें. आज आमकां रजिस्ट्रेशन करतले जाल्यार परत थंय गर्दी न जावची. जाता ते वाठारांचे जाता इतले स्ट्रीमलायन जावचे हें आमी सरकारा कडेन परत परत मागता. कित्याक जंय वॅक्सिन जाता थंयच कोविड जावपाचो एकदां चान्स आसता आनी अशें जाल्लें आसा. कित्याक लोक वाडटा संख्या वाडटा आनी थंय एकदां थंयच कोविड स्प्रेड जाता. सुपर स्प्रेडर जावचे न्हय आनी वॅक्सिनेशन प्लॅन सारको जावचो ताच्या खातीर आमी पर्वरीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन पेना दिफ्रांक साल्वादोर दिमुंद आनी सुकूर पंचायतीचे पर्वरीम रायझिंगा बरोबर आमी एक विचार थारायला की आमी वॅक्सी एसिस्ट हो प्रोग्राम तयार करतले. तातूंतल्यान वॅक्सिन ज्या मनशाक करपा जाय 18 ते 44 वर्सांच्या ग्रुपाक ताका आमी मदत करतले रेजिस्ट्रेशनाक. जेन्ना आमी रेजिस्ट्रेशन म्हणटा तेन्ना आमी स्लॉट बुकींग करनात. आमी तुजो खुबशे आमकां महिला वर्ग जावं ग्रामीण भागान दादले जावं बाकीचे जावं जे 18 to 44 ग्रुपान आसा ते परत परत आमच्या कडेन येवन एकूच विचारताले आमकां एखादी इंटरनेट मेळना, आमकां रेजिस्ट्रेशन कळना, आमकां एडमिनिस्ट्रेशन कळना, ताच्या खातीर कितें करपाचें काय म्हणून. तांकां हें हेल्प करपा खातीर आमचो हो एक प्रोएक्टीव स्टान्स की आमच्या लोकांक वॅक्सिनेट करून घेवपाक आमचो एक प्रोएक्टीव स्टान्स की आमी तुमच्या वॉर्डान येतले. आमी तुमच्या वॉर्डान येवन तुमकां ज्या लोकांक ह्या एज ग्रुपान 18 to 44 रेजिस्टर जावपाक जाय तांकां रेजिस्टर जावपाक आमी मदत करतले. आमचे लोक तुमकां मदत करून तुमचें रेजिस्ट्रेशन कंप्लीट करून तुमकां तुमचो रेजिस्टर्ड नंबर दितले. हो प्रयत्न करता आसतना पेना दिफ्रांक साल्वादोर आनी सुकूर पंचायतीन आमचो जसो चार्ट वॉर्ड मेंबरा तर्फे तुमच्या पर्यंत पावतलो खंयच्या दिसाक खंय पावता ते जून 1 तारखेच्यान ह्या तिनूय पंचायतीच्या अंडर वेगळ्या वेगळ्या भागांनी सुरवात जातली आनी सगळे 31 वॉर्डान आमी वचून त्या वॉर्डान एट गव्हर्नन्स एट युअर डोर स्टेप खऱ्या अर्थान जातून लोकांक आज त्रास जाता, लोकांक आज कळना, लोकांक इंटरनेट मेळना, लोकांक बाकीच्यो प्रॉब्लेम्स आसता, लोकांचे इल्ले मोबायला खातीर प्रॉब्लेम आसता, हे सगळे सॉर्ट आउट करपाक आमी आज तुमकां मदत करपाक तयार आसा. जून 1 तारखेच्यान वॅक्सी एसिस्ट हो प्रोग्राम ह्या तिनूय पंचायतीन सुरू जातलो. जातूंतल्यान जे पेपर वर्क जाय, कितें जाय, आधार कार्ड जाय, कितें जाय तुमकां सांगिल्लें जातलें थ्रू वॉर्ड मेंबर्स. तुमी फक्त ते घेवन येवचें. त्या तारखेक ज्या तारखेक तुमचो वॉर्ड आसतलो त्या दिसा येवन तुमी तुमचे 5 मिनटां भितर रेजिस्ट्रेशन करून घेवचें
आनी घरा वचून बसचें. जेन्ना वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह सुरू जातली तेन्ना तुमचें ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन आसतलें. ताज्या खातीर परत तुमकां तेन्ना कन्फ्युजन जावचें ना आनी हातून खुबसो आमकां आमच्या लोकांक सुसेग मेळटलो. ताज्या खातीर हो एक तिनूय पंचायती आनी पर्वरीम रायझिंगा तर्फे एक ल्हानसो इनिशिएटीव आमी आमच्या लोकां खातीर जो करतात तो शेवटी वॅक्सिनेशन वाडोवपाक. जशें वॅक्सिनेशन वाडयतले तशी इम्युनिटी वाडटली. जशी इम्युनिटी वाडटली तशी आमी ह्या कोविडाच्या थर्ड वेव आमी जो म्हणटा जो ह्या 18 to 44 ग्रुपाक त्रास जावंक शकता त्या हाका टॅकल करपाक आमी वॅक्सिनेशन करपाक जाय अशें आमी एडवोकेट करीत आसात. आनी तेन्ना हो हाज्या खातीर तुमचो सगळ्यांचो सहकार्य मेळटलें अशें आशा बाळगिता. 1 जून तर्फे जे येतले हातूंत सोशल मिडिया तर्फे बाकीचे सगळे तुमकां तुमच्या व्हॉट्सएप ग्रुपांनी तुमच्या वॉर्डा पर्यंत तुमच्या पंच मेंबरा कडल्यान पावून वतले. हे पावतकर तुमचो एकूच त्या दिसा येवन तुमी रेजिस्टर करून घेवचें. ते रेजिस्ट्रेशन फुडें तुमकां उपकार पडटले. वेन इट कम्स टू स्पॉट रेजिस्ट्रेशन तुमचें ऑलरेडी रेजिस्ट्रेशन जाल्लें आसतलें आनी ताज्या खातीर जी धुंदाधून बाकी कडेन जातली ती एखादी आमी हांगा आमच्या लोकांक सांबाळपाक शकतले. हातून तुमकां सगळ्यांक परत हे कोविडाच्या हातून तुमी मास्क घालचें, सोशल डिस्टन्स दवरचें आनी सॅनिटायज करचें हे तुमचे कडेन मागता. कित्याक शेवटी कितले आमी प्रयत्न केलो वी हॅव टू बी रिस्पॉन्सिबल. आमी रिस्पॉन्सिबल वागचें पडटलें. आमचो जीव वाचयतले जाल्यार आमी रिस्पॉन्सिबल वागचें पडटलें. कित्याक ह्या दिसांनी जी संख्या गोंयकार गेल्या ती केन्नाच जावूं नाशिल्ली. जी गेल्या फुडें ते आमचे लागींचे सगळे मोगाचे गेल्ले दिश्टी पडल्या. हे विचार आयकतकर सगळ्यांक जो मनस्थिती लोकांची आसा ती फुडाराक समज बरी वतली आनी फुडार सगळ्यांचो बरो वतलो जाल्यार वॅक्सिनेशन करपाक आमचो जो एक ड्रायव्ह आसा हातूंत तुमी सगळ्यांनी सहकार्य करचें अशी तुमचे कडेन एक कळकळीची विनंती करता. आनी 1 जुनाच्यान जे डिटेल्स जातले ते फाल्यांच्यान तुमकां सगळे तुमच्या वॉर्डा पर्यंत पावतले. गोवा 365 ब्युरो. मुरगांव, मडगांव आनी म्हापशेच्या नगराध्यक्ष आनी उपनगराध्यक्ष पदाची निवड जाल्या. मुरगांव पालिकेच्या नगराध्यक्ष आनी उपनगराध्यक्ष पदाचेर दामोदर कासकर आनी श्रद्धा महाले हांची बिनविरोध निवड जाली. फुडली वाटचाल फुडली कामां कशी कितें हातीन घेतलो तूं आनी कितें? ना हांव आतां खुर्ची सांबाळलेली आहा. म्हाका मातसो टायम दिवपाचो तुमी घेवपाक. तरी हांव आमचे आनी तशेंच हांव वास्कोचे आमदार कार्लोस आल्मेदा आनी दाबोलेचो मंत्री मोहीन गुदिनो हेंचे बी आभार मानता. तुमी म्हणटा त्या प्रमाणे कितले टायम लागतलो काय म्हणटा. हांव हेंचे आमचो अर्बन मिनिस्टर तशेंच आमचो वास्कोचो MLA कार्लोस आल्मेदा आनी मोहीन गुदिनो हांकां सगळ्यां कडेन कन्सल्ट करून कशी कामां म्युन्सिपालिटी जाग्यार उडोवपाक शकता तितले फास्ट हांव करतलो. पावसाळो सुरू जावपाक 10 दीस उरले. लोकांक त्रास जावंक जायना म्हणून आतां आजून मान्सून पुरो कामां जाल्लेली ना. ती कशे तरेन कितले फास्ट ना हेतून ऑलरेडी एमीन आनी आमचो CO आहा तेणी हे घेतलेले आहा लेबर घेवपाक परमिशन दिल्लें. ते आमी टेंडर कोट केल्लो म्हटल्यार ते टेंडराक कोण येवंक ना. तेन्ना COन स्पेशली आपूण इनिशिएटीव घेवन आमकां जेईक हेका परमिशन दिल्लें आहा लेबर घेवपाक आनी ते 8 दिसां भितर स्टार्ट करले. सगळ्यांत पयलीं हांव देव बरें करूं म्हणपाक सोदतां आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे. कारण तांच्यांनी म्हाका ही एक संद दिला. तेच बरोबर आमचे दोनूय मिनिस्टर श्री मिलिंद नायक आनी मोहीन गुदिनो तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा वास्कोचे आमदार श्री कार्लोस आल्मेदा हांकां की तेंच्यांनी म्हाका कंटेस्ट करपाक संद दिली आनी तेंच्या खातीरूच हांव आयज हें पोजिशन मेळोवपाक शकलां. आनी ही विक्री हांव तांकांच डेडिकेट करपाक शकता. आतां फुडें कशी वाटचाल कामांची कशी कितें तुमी? एज अ वायस चेअरपर्सन म्हजें पयलें काम म्हणजे आमचे जे चेअरपर्सन आसा दामोदर कासकर तांकां हांव म्हाजो बरो पैकी सपोर्ट दितलें. तांच्या प्रत्येक कामान तांकां मदत करतलें. त्याच प्रमाणे आमचे म्युन्सिपालिटीचे मेन इशू आसा ते रेवेन्यू. आमचे अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर मिलिंद नायक आमच्या बरोबर आसल्या कारणान म्हाका अशें दिसता की हो इशू बऱ्या प्रकारे आतां सॉल्व जातलो. मडगांव नगराध्यक्ष पदाचेर लिंडन पेरेरा आनी उपनगराध्यक्ष पदाचेर दीपाली सावंताची निवड जाली. To be a chairperson of Margam Municipal, this was my dream. I fulfilled my dream with a lot of hard work. I'd like to thank both the MLAs, Mr. Vijay Sardesai of Patorda and Digambar Kamath of Margam. And I also like to thank all the councillors, the 25 councillors
who have elected me unopposed. Today there are a lot of things to be taken up in the municipality. The first thing I would like to highlight is that the garbage, the Sonsro thing. Sonsro is a thing like, the lot of illegally dump is there. From tomorrow, I have taken an initiative to clear that inert. There's an inert dump there. The inert dump with thousands of trucks is there. I have identified a site next to KTC bus stand. So this is my first step as a chairperson I'm going to take, the Sonsro. Sonsro is a big issue. But with the help of both the MLAs, Mr. Vijay Sardesai and Mr. Digabar Kamath, and the Kuttori MLA, Mr. Reginald Lorenzo, with their concerns and all, I will try to resolve all the things Sonsro. Secondly, the parking. Parking in 2005, there was a foundation stone laid. But after that, the last council, there was a big lapse because of GST, the tender was lapsed. Now, for the next meeting, I'll put an agenda for re-tendering so that we can start the parking. Because आता कितें आहा लोक parkinगाक लागून एक or दोन or हिंगाच भोंवताय फातोर्डा हिंगा सॉरी मारगांव एरिया आनी ते मारगांव एरिया लोक कितें म्हणटा आयज प्रॉब्लम द बिगस्ट प्रॉब्लम इज म्हणटा ते पार्किंग आमगे ते मांटियल लेवल पार्किंगाचो एक टेंडर जालो आसलो तो लॅप्स जाला सो आतां हांव एज अ चेअरमॅन हांव तुमकां सगळ्यांक मडगांवकारांक इन्शुरन्स दिता तो एक मुगेलो हे आसा कितें एम आसा तो पार्किंगाचो सॉल्व करतलो तिसरो आतां आमचो आहा म्हणटा तो आतां आमच्या मुगेलो नेक्स्ट स्टेप आसतलो प्री मॉन्सून वर्क आतां आमच्या आतां ड्यू टू कोविडाक लागून आमचें खूब हें जालां टायम वेस्ट जाला आनी ऑल द 25 वॉर्ड्सान एक सामकें डिसलिटींग आनी गटर्स आनी ते सामकें हें जावंक ना क्लीन जावंक ना हांव सगळे 25 वॉर्ड्साचे कावन्सिलराक घेवन पर्सनली विजीट करतलो आनी आय ट्राय टू कीप ऑल द वॉर्ड्स क्लीन आय मायट बी अ कावन्सिलर ऑफ फातोर्डा फॉवर्ड हांव ते असले पासिलिटी करपा ना आय विल बी बायस जावपा ना हांव सदांच तेच्या बरोबर आसतलो कावन्सिलरा बरोबर आनी माय फूल सपोर्ट विल दे फॉर द कावन्सिलर्स हांव तांकां म्हणटा तो बीजेपीचो तो काँग्रेसीचो कशें जावपा ना वील ऑल बी युनिटी करून सगळो मडगांवचो डेव्हलपमेंट जातलो. म्हापशेच्या नगराध्यक्ष पदाचेर शुभांगी वांयगणकार आणि उपनगराध्यक्ष पदाचेर चंद्रशेखर बेनकार हांची निवड जाली. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान आमदार जोशुआ डिसोजा आणि ग्लेन तिकलो तसेच हेर नगरसेवकांच्या उपस्थितीत घोषणा केली. Proud to have a chairperson and vice chairperson elected unopposed today. I would like to wish all of them all the very best. आम्ही वांगडा काम करतले आमचो सपोर्ट आसा म्हणून ते आयज अनअपोज आयलेले आसा. सगळ्यांचो पॅनलाचे जे कोण आसा कावन्सिलर्स तेंचो सपोर्ट आसा म्हणून ती दोनूय कॅन्डिडेट आमचे आयज निवडून आयला. तशेंच आमकां सपोर्ट गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत तेंचो भरपूर आदार आनी आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष बाब सदानंद तानावडे तेंचे सुद्दां भरपूर हेल्प जालो रायट फ्रॉम द टायम ऑफ स्टार्टिंग द इलेक्शन रायट टील टुडे. सो सगळ्यांचो एफर्ट्स घालून सगळ्यांक मेळूनूच आमी जे आयज घडला सगळ्यांचे एफर्ट्स भरपूर आसा बॅक हँड काम भरपूर जाला म्हणून आयजचे सिच्युएशन जे आसा 14चो आमचो ग्रूप आसा म्हणून आमकां एक बरो नीट गावला आयज तेच निटीन आमी फुडें काम करतले. आमकां जर पयशे ना रेवन्यू जर येयना जाल्यार आमी कांयच करूं शकना. आमी पळयतात म्हापसा मार्केट बंद आसा सगळ्यांचे बारीक बारीक धंदे लोकांचे बंद आसा एक काळूच तसो येयल्लो आसा त्यामुळे कोण कांय करूं शकना. पूण तरी आसतना आमी देवा कडेन मागुया हो काळ बेगीन सोंपचो आनी आमकां उदरगतीच्या हेका वचूंक मेळचें. हांव म्हणटा तुमी मातशें आमच्या आमदारा कडेन बी कितें उलयल्यार प्रश्न आशिल्लो फाटल्या फावटी तूं ओपोजिशन कॅन्डिडेटां भोंवताले मुख्यमंत्री भोंवताले तुवें 40 वर्सां म्हापशान कांयच डेव्हलपमेंट जावना आनी जोशुआक मतां मारची न्ही अशें तुमचें कॅम्पेन आशिल्लें आनी आयज तुमी परत तेच पार्टीक जॉयन जाल्यात लिडरशीप तुमी ताका फॉलो करतले आनी तुमी डेव्हलपमेंटाची गजाली करता. आतां डेव्हलपमेंट जातलो सिस्टम हे पळय आयक हे सगळे पॉलिटिशनाच्या गजाली तुमची स्टेटमेंट एक मिनीट हे सगळे पॉलिटिशनाच्या गजाली आसा
हे घडटात आनी जातात आनी म्हाज्या पर्यंत बी सगळ्या पर्यंत ह्यो गजाली घडटात आनी आतां म्हाज्या कडेन चेअरपर्सन ही खुर्ची येयल्ली आसा जितलें योगदान दिवपाक जाय म्हापशाकारां खातीर ती हांव समर्थ आसतली हो म्हाजो शब्द. खुर्ची 5 वर्सां खातीर आहा काय एका एका वर्सा खातीर तुमी वांटून बी घेतल्या हेचेर हांव कांय उलयना मागीर उलया तेच्या बद्दल. सद्या बाबा बसुनूय तरी मरे खुर्चेर म्हाका बसून जेन्ना आमी उलयतली तेन्नाच कितें तें ठरयता आनी तुमकां सांगता. पहिले तुझे अभिनंदन झालं. म्हापशेकाराचो एकवट ह्या पॅनलांतसून तूं निवडून येयले परत जपून लोक तूं आतां हे सायडीक गेले BJP अशें कितें कारण जालें की तुका ते सायडीसून हे सायडीक वचचें पडलें? आतां एक मिनीट सोशल मिडियाचेर एक असो सध्या हे प्रचार चल्ला तुज्या अगेन्स्ट की मोठ्या प्रमाणान खंय तरी पयशांचें देवाण घेवाण जालें तुमच्या बद्दल आनी ताका लागून तूं हे सायडीक गेलें. कितपत खरें आसा हें? एक गजाल आतां म्हापशेकारांचो एकवट म्हणटा म्हापशेकारांचो हांवें म्हाजे जे उलोवणी आसा ते सगळे प्रेसा मार्फत हांवें घातलेले आसा. ती मिडिया आसूं किंवा पेपरचो हे आसूं सगळ्या मार्फत हांवें म्हाजे जे कितें विचार आसा ते घातलेले आसा. म्हापशेकारांचो एकवट हो 15 दिसां खातीर आसलेलो आनी म्हाजें काम गेली 20 वर्सां बोर्डांनी आसल्या हांव आनी म्हाजो घोव गुरुदास वांयगणकर. त्यामुळे तो विशय थंय येयना तरी आसतना आमी काम केलें आनी निवडून येयली आमचे हेचेर शुभांगी गुरुदास वांयगणकर ह्या हेचेर आमी निवडून येयल्ली आसा. आनी हांव आयकतां की मॅन्डेट हांव तुमकां पयलीं एक सांगता मॅन्डेट एकवट म्हणजे कौल म्हणटा तो कौल 11 जाणांचो जाता पळय ताकाच कौल म्हणटा. म्युनिसिपालिटी घडपाक जाय जाल्यार 11 जाणां जाय आसता. आनी गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले, मडगांवच्यान संदीप तुयेकार आणि म्हापशेच्यान संदीप कामुलकार. फुडल्या 3 वरांत गोंयांतल्या कांय वाठारांनी गडगड घालीत आनी जोगलायत पावस पडूं येता. सकाळीं 11:30 सुमार 30 वाडी, फोंड्या, सत्तरी, धारबांदोडा वाठारांनी कुपां दाटून आयिल्ली. आनी आयचें हें खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो.